तिसऱ्यांचे सामके तुटून पडटात. तिसऱ्यो ह्यो आमच्या गोंयांनी सामके रुचीक लोकांक पडटा. डॉक्टर कितले फावटी सांगता सुंगटां खाय नाका, तिसऱ्यो खाय नाका, कुल्ल्यो खाय नाका, खुबे खाय नाका. पण लोकांक न्हू जिबेक न्हू ते तिसऱ्यांचे कालवंक जावं सुकें करता पळय न्हू ते सामके गोडसाणीचे आसता. आनी हेकाच लागून लोक तिसऱ्यांक खंय तिसऱ्यो पडले म्हणून कळ्ळे म्हणून लोक धांवता. तुमकां आतां दाखयलें पळय ना कितली गर्दी पडल्या ती लोकांची. आनी त्या बायलेचो स्टेटमेंटूय दाखयलो. तिसऱ्यो न्ही अशे विकून न्ही जायते लोक न्ही आपलें पोट भरतात. जायते लोक न्ही तिसऱ्यो घेवन आपलें पोट भरतात आनी कसो तरी भुरग्या बाळांक पोसता आनी भुरग्याचें शिक्षण सगळें पळयता. तिसऱ्यो आमच्या लागता खंय खंय चडशे म्हणजे आमच्या जुंव्यार जावं चिखले जावं मागीर हांगासर मडकय जावं मागीर थोडे जागे कांसावले न्हू हांगासर कांयसुवा बिसुवाचे जागे आसा. गोंयान अशे ठरावीक जागे आसा. न्हायिली म्हण नाका साखळेचे टोटेन म्हण सांग थंय ती काळे खुबे पडटा कारापुरा. अशे थोडे जागे आसा ज्या जाग्यार खुबे तिसऱ्यो पडोन सामके लोक न्ही शिवोली तुमकां खबर आहा लाळयो खुबे पडटा. लोक धांवते लाळयो खुबे ते चोवीचे हांगासरल्यो तिसऱ्यो चोवीचे अशें म्हणटा. आमकां कारवारसून जायते फावटी तिसऱ्यो येता. पण गोंयान कितें आसा आमच्या गोंयचे तिसऱ्यो म्हटल्यार लोक धांवन येता. लोक विकूंक जाय म्हणून वतना हाडून पोटभर धादोस जावन खावपाक जाय अशें म्हणून लोक देंवता. आनी तिसऱ्यो जेन्ना देंवता तेन्ना ते लोक काय पळयना थंय गर्दी पडलेली आसता. चिखले त्या खुर्सा कडेन तुमकां खबर आसा. आनी चिखल्याचे तोंडाक जेन्ना खाता ते काडून हाडलेले आसता पळय ते वेगळेच समाधान आसता. तुमी म्हणशी हांव पयलीं वयतालें पण कितें आसा आमकां कामा फुडें पावना तिसऱ्यो आनी वचून काडपाचें विकत घेवपाचें ना. पण ते काडप न्ही ती एक वेगळीच मजा आसता. आपूण स्वता जावन वचोन काडून हाडप हातीक बी मातशे ते कप्पे बिप्पे लागूंक जाय ते हें जावंक जाय न्हू विकत घेवन खावपाकूच जाता. पण अशा रितीने जे काडून हाडून खाता न्हू ती मजा वेगळी आसता. आनी ह्या तिसऱ्यांची तोंडाक तुमकां खरें सांगता आमच्या गोंयान सगळ्यांक हे आवडीचे सुकें केलां तोंडाक लावन आमी ती पेज जेवताले. अश्यो खुबश्यो हे आसा. आनी जाणटेले बिणटेले आसा. पयलीं माय मांवाचे ते तिसऱ्यो लोक काडटाले. आतां पयल्या तेंच्यो सुनो बी काम करता चेडवांय काम करता. अशे जायते लोक न्हू हे तिसरे विकून न्ही आपलें पोट भरता आपलो वेवसाय वाडयता. थोड्या वेळार सरकारान ती बंदी घातलेली. सरकारान हे बारीक बारीक कामाक लागून बंदी घालप न्हू आनी लोकांच्या पोटार आड येवप न्हू. कितें आसा तें काडून खातात न्ही खावनी न्ही आनी लोकांक जाय खरें म्हणलें जाल्यार पयलीं खारीवाड्यार सुद्दां हें आसतालें कितें म्हणटा तें खारीवाड्यार सुद्दां न्ही हांगासर वास्कोन लोक वयतालो आनी थंयसून तिसऱ्यो हाडटालो. त्यो सुद्दां खावपाक लोक आनी ते तिसऱ्यो न्हू चवीक आसले. आतां ते ऑयल हें तें कोळसो वाती गोबर थंय पडल्या कारणान ते तिसऱ्यो येयना आनी मेळना. ह्यो तिसऱ्यांची गोडान ह्या तिसऱ्यांची तिखसाण ह्या तिसऱ्यांची लवळपण म्हणटा ते इतल्यो सुंदर आनी बऱ्यो आमच्या गोंयाच्यो तिसऱ्यो. आनी हेकाच लागून तुमकां आमी मुद्दम जे लोक हाडून कशे दर्यान देंवन कितली तरी गर्दी हांव लेट पावलें भरपूर 100-200 लोक 300 लोक थंयसर देंवले आसले. आनी हे सकाळी फुडें 5 लोक देंवतात उदक जशें सकयल देंवलें की लोक वयतात आनी ह्यो तिसऱ्यो हाडटात आनी ह्या तिसऱ्याची गोडसाण उमेदीन जेवतात. मस्त मजा. सकाळ फुडें लोक उदक हे जाले की अशे गर्दी करतात आनी खुबशे लोक हांगासर तुमकां सांगता क्रिस्तांव भयणी आमच्यो बाजारान जावं कोंकणी हे तिसऱ्यो विकून आपलें पोट भरताय. तिसऱ्यो ह्यो बऱ्यो आवडीच्यो घोस्ताच्यो लोकांक घोस्ताचे लोक मुद्दाम हय आतां मातशें सुबेसू पडल्या न्हू म्हणून लोक सकाळ अजून सुकलो ना. पण आता भरती आहा का आता सुकती आहे. आता भरती जाता म्हणजे सकाळी 5 सुकती असलेली. हां सगळं ओके ओके थँक्यू. कारवालो तू अच्छा तू हे तिसऱ्यो विकूंक बसता पयला तुका जाय ते फावटी कितें म्हण दिसता तुका ह्यो तिसऱ्यो तुका हांगासर मेवता आमच्या जुंयार आनी ते तुमी पोटाक लागून हे करता म्हणजे घरान तुमच्या जॉब करपी कोण असो हे ना. पण कितली वर्सां जाली तुमची जाणटी नेणटी सुद्दां आसा जाल्यार तिसऱ्यो काडटाय आनी पोट भरताले ओके म्हणजे हो एक जोरयो आहा दर्यो आसा की जेणे करून तुमकां तुमचे घराचे बरोबर चलता तुमचो कशें बरें. घरान तुमच्या कोण अशे जाणटी नेणटी आसली ती पयलीं येताली आतां बस येता सासमाय बी येता आनी करता गेली ती ओके. अंदू तिसऱ्यो भरपूर मेळयले आहा कितें आनी बऱ्यो मोठ्यो जाल्या मातशें बऱ्यो लागता आमचे आनी ह्यो जुंया वयले तिसऱ्यो मातशे रुचीक कशें न्हू चिखलेच्यो चिखली जुंयार म्हणटा न्हू आमी जुंयार मुखार म्हणटा. अच्छा चिखलीचे तामसोड्यार म्हणटा तामसोळे ओके ओके तामसोळे सेंट एंड्रू चॅपल आसा न्हू हय तामसोड्यार म्हणटा सेंट एंड्रू चॅपल येते न्हू सेंट एंड्रू चॅपल येस सेंट एंड्रू चॅपला कडेन लोक येता हांगासर आनी अशें जायते लोकांक अशे ह्या एजीर आपले घर चलोवपाक जाता जेंच्या घोवाक जॉब ना जावं भुरग्यांक जॉब ना हे तिसऱ्यो आमच्यो घोस्ताच्यो आनी बऱ्यो ह्यो जाता
आनी ताका लागून जायते लोक ह्या तिसऱ्या पयसून बसा येता विचारपा येता मुद्दम तुमचे घरचे बंद करता. हा, मुद्दम लोक येता विचारपाक न्हू तिसऱ्यो. अच्छा अच्छा. ही कशी पोट दिली तुवें आतां ही? 100 रुपयान पोट दिली. म्हणजे जावन दिसाक 500 रुपया तुज्यान कमोवपाक जाता. पाणी सुकता न्हू तेन्ना येवपाक जाता. हा ही सुकता न्हू हय. तितल्या दिसांनी जाता ते ना पण म्हाका सांग आतां अशें म्हणजे सुकती आतां केन्ना सुकी जायना ती तितल्या दीस आसता ते आनी आतां 15 दिसान आमकोच जातो. हा म्हणजे दीस आसता. अमास पुनो अशें कितें आसा. तेश कोन देवा ते तुमचे आहा न्हू ते तेश कोन. हा तेन्ना ती भरती येता आनी सुकती येता. गोंयान म्हणजे हांगासर चिखलेचेच लोक येता. ना दुसरो गांवचो बी लोक येता. लोक येता तांकां खबर आहा तिसऱ्यो बऱ्यो म्हणून. दुसऱ्या गांवच्या येवपा लोकांक जायना हिंगा. जायना पण येता लोक. येतात लोक. ते घरान खावपाक व्हरता आसतले. विकपाकूय व्हरता. अच्छा अच्छा. जायते बी काडले इकपा व्हरता. ओके ओके ओके. बऱ्यो घोस्ताच्यो तिसऱ्यो. देव बरें करूं तुका.